आसात, टिचर्स असोसिएशनाचे मेंबर आसात. एक फाटीं थोडेशे टिचर्स आमचे कडेन अप्रोच जाल्ले असोसिएशना मार्फत की जी अशे जे थोडे डिसीज आसतात, इलनेस आसतात, ते रिकवर जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता, लेट स्टेज पर्यंत पावतात आनी तांकां खंय तरी सफरींग जाता. स्पेशल एक लीव प्रोविजन सरकारान करचें अशें म्हूण तांचें डिमांड आशिल्लें. सो तो रिक्वेस्ट आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हो विशय मांडलो आनी तांणी विथ ऑल जेन्युनिटी आनी तांकां अंडरस्टँड करून तो विशय तांणी एक्सेप्ट केलो, थंयच एक्सेप्ट केलो इमिजिएटली. लक्षात येतकीर अशे विशय खूब आसात आनी गरज आसता ताची. आनी ताच्या नंतर तांणीच कॉन्स्टंटली फॉलोअप करून मागीर ऑर्डर आयली, फेब्रुवारीन ऑर्डर आयिल्ली की एडवान्स स्टेज ट्रिटमेंटा खातीर, एडवान्स स्टेज टर्मिनल इलनेस जे आसात त्या टिचरां खातीर 365 दीस पेड लीव मेळटली म्हणून फेब्रुवारीन आयिल्ली ती ऑर्डर. आनी ताच्या नंतर बरेचशे जाणांक ताचो फायदो जाला. त्या खातीर आमी दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जो कितली गेली ती 7 ते 8 वर्सां कन्सिस्टंटली काम करतात, एक एम्पॅथेटीक नदरेन काम करतल्या लोकांक, शिक्षकांक किंवा बाकीच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक पळयतात आनी तांच्यो जेन्ना जेन्ना त्यो मागण्यो आसतात, जेन्यून आसतात, ताका रिस्पॉन्सूय पॉझिटिवली करतात. तांकां आमी thank you म्हणटा परत एक फावटी आमचो सगळ्याचो, सगळ्या टिचरांनी खरें म्हणल्यार thank you म्हणपाक, कारण तशी वेवस्था गोंय सोडून बाकीच्या खंयच्याच प्रदेशांत आसा अशें म्हाका दिसना. एकमेव राज्य आसतलें एक पेड लीव एक वर्सा टर्मिनल इलनेसाच्या ट्रिटमेंटा खातीर एट अ लेटर स्टेज मेळटा जाल्यार सफरिंग्स एक्चुली जाल्यार वाडत आसतात. सो विशय जालो की काल एक असो न्यूज आयलो की बरेचशे लोकांक ती मेळना किंवा पयलीं मेळची अशी मागणी होता. आमचें कशें आसलें, आमी मागिल्लें फक्त कितें, टर्मिनल इलनेसा खातीर ती दिवची आनी ती मान्य जाली. तितल्या पुरती आमचे आशिल्ले ती मान्य जाल्ले आतां. म्हजे कडेन फिगरूय बी आसात. हांवें फिगर्स घेतले. 8 जाणांक आतां पर्यंत अप्रूव जाला. फायंड आवट केल्लें तेन्ना म्हाका अशें समजलें की जी टीम ऑफ डॉक्टर्स रेकमेंड करता सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जातकच आनी डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन इमिजिएटली ती अप्रूव करता. आतां ती एक केस आतां अंडर प्रोसेस आसा, इमिजिएटली जातली ती. तातूंतल्यो 8 आनी 8 सँक्शन जाल्यात. इवन स्टेज 2 कॅन्सर सुद्दां एक अशी सँक्शन जाल्ली आसा, ताका गरज आसा. किती न्यूज येयली म्हणटा तुमी? ना, अशी मागणी आसा की फुडें करची म्हणून. म्हळ्यार ताजो फायदो चडसो जायना अशें म्हाका कोणी विचारलें. त्यामुळे फायदो जाता खूब जाणांक. कित्याक जालो तो आतां आमचे कडेन आतां तुमकां सांगलें, 8 जाणांक ऑलरेडी मेळ्ळा. आनी जर फुडें गरज पडटा कितें जाल्यार आमी शक्यतो उलोवपाक जाता फुडलें. 1. Thank you. ते तुमच्या हातूंतल्यान तें वचचें की ह्या प्रमाणे आमच्या सरकारान ही सोय केल्ली आसा आनी त्या खातीर आमी टिचर्स म्हणून सगळे तांकां thank you म्हणटात. अशेंच तांची आमकां तेंको आसचो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.